Welcome to Ingoa News. Exuding confidence ahead of the polls, Goa BJP State President Damodar Naik predicted that candidate Ritesh Naik will secure victory with a margin of 3,500 votes. Responding to media queries about Venkatesh Naik being a potential game changer, Naik remarked the game will change, signaling a shift in political narrative. भारतीय जनता पार्टीचा सराक आम्ही सकल सांगितले आणि मासे की नाही एक इकडे बोंगला माणूस सारखे रितेश सपना रिलेशन वरिया दोन लाईन भारतीय जनता पार्टीचा मगो भाजप युतीचा भारतीय जनता पार्टीचे संघटनी फातोर्डा आसा तें आतां आनी घट जाल्लें आसा आनी BJP आनी MG दोगांची युती बीन आसा आनी सगळे कार्यकर्ते एकमेकाच्या हातान हात घालून सगळे विश्वासान सगळे प्रचार चालू आसा. फाटले अनेक दीस सगळे मेजर आमचे मुख्यमंत्र्या पासून सगळे कार्यकर्ते वेगवेगळ्या जाग्यांनी भोंवता. हांवूय आतां फाटले आतां जवळ जवळ 8-10 दीस फोंडा बाकीचे बैठको आनी कितें आसा संघटनेच्या विशयाचेर आसतले थंय कोणाक मेळपाचें आनी कितें आसा बाकीच्यो सगळ्यो गजाल्यो जाका रणनीतीक भाग म्हणटात ह्योय सगळे करतात. आनी एकूण आमकां परत एकदां सांगता फोंडान हातून रितेश रवी नाईक हो प्रचंड मतांनी निवडून येतले आनी त्या दिसान म्हणल्यार आमी 3,500 मतां ती लीड घेतले आनी फातोर्डा आमचे फोंडा मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टीचे कमळ आता कितले दीस जाले ऑपोजिशन हा ते म्हणटा की भाजप BJPचे लिडर्स येवन कितें कितें सांगता वादर इट इज थ्रू फुडें जातलें जावचें ना वॉट यू हॅव टू से ऑन ऑल दीस कितें तें एश्युरन्सीस दिता पळय ते एक गजाल आसा की हे फाटल्या हातून फोंडान भितर रवी नायकान प्रोग्रेस डेव्हलपमेंट केलो हें सगळें धाकटो भुरगो सुद्दां सांगता. पण ह्या वेळाचेरय बीन आतां तेन्ना मंत्री जेन्ना जाले ते भारतीय जनता पार्टी डबल इंजिनाचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीचें सरकार आसतलें तेन्ना पासून आतां पर्यंत अनेक प्रोजेक्ट आसतले ते फोंड्यान भितर तांणी मार्गाक बी लायिल्ले आसात. थोडे ऑनगोईंग प्रोजेक्ट्स आसात ते ऑनगोईंग प्रोजेक्ट जावंक जाय ती स्वप्नां आशिल्लीं म्हणजे व्हडले व्हडले रोड्स आसात हांगा कॉलेजीस आयिल्ली आसात एज्युकेशनल सेंटर्स आयिल्लीं आसात फॉरेन्सिकाचें आसतलें किंवा आनी कितें आसतलें हो डेव्हलपमेंट जो जितलो जाता ते हळू एज्युकेशनल हब म्हणून फोंडा फुडें येवपाक लागलां बरें यंगर जनरेशन आसूं आनी लोकां मदीं दिसपाक लागलां. आनी ताजें सगळें जर कारण आसा की भारतीय जनता पार्टीचें केंद्रांतलें सरकार हांगा गोंयचें सरकार आनी त्याच बरोबर हांगसरलो जो मिनिस्टर आशिल्लो ताणें केल्ले प्रयत्न बी आसा आनी तें सगळें फुडें व्हरपाक लागून सरकार जाय. सरकार नासतना तूं कसो विशय दवरतलो आनी हें सगळें करतना ते रितेश रवी नायकाक आमी निवडून दिवन तें सगळें डेव्हलपमेंटल वर्कर्स ते फुडें व्हरपाक जाय. आनी एक बाजू कशी आसा की एक लोकूय आमचे बरोबर आसा केंद्रान सरकार आसा हांगासर आमी 33 MLAs आसा आनी ओपोजिशनान एक कोण तरी 4-5 जाण 7 जाण आसा जाल्यार थंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स आनी कितें आसा ताचेर डेव्हलपमेंट जावचो ना उरतलो खंडीत जावपाक जायना. ह्या सरकारान केन्नाच कोणाचो दवरूं ना पण तरी आसतना हांच्यांनी जे घेतिल्ले प्रोजेक्ट्स आसा हांव पयर वाचतालो म्हाका अजाप अरे इतले सगळे चालू आसा काय म्हणून म्हणजे कोट्यांनी कामां कोट्यांनी हो डेव्हलपमेंट जो कोणाक लागून जाला डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल आनी ताणें दिल्ले सगळी वेवस्थीत आसा ते म्हणजे वेवस्थीत प्रोजेक्ट जे पास ऑन करून घेतल्या फुडें व्हरून घेतल्या एक विजन आसा तें विजन आमकां दिसती पडटा. आनी डेफिनेटली फाल्यां ही विक्ट्री हाऊ मच इट विल हेल्प एज फार एज 2027 इज कन्सर्न. डेफिनेटली आमकां आनी एक उर्बा येतली आनी आमी जिखत आसात कारण जिखतात ते कित्याक लोकांच्या मोगाक लागून जिखता. लोकांक ह्या सरकारान रायट फ्रॉम 2012 मनोहर पर्रीकरचें सरकार आयिल्लें त्या वेळा पासून आतां पर्यंत कितें ना जाल्यार कितें मेळिल्लेंच आसा. स्किमी तर कितल्यो आसात त्यो तळागाळांतल्या लोकांक वयर काडपाक लागून आसा. मागीर ते बायलां खातीर खंयच्या म्हयन्याचे पयशे आसतले किंवा लाडली लक्ष्मी आसतली आनी कितें आसतलें. कालच्या बजेटान तर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां जितल्यो महिला आसा जितल्यो बायल्यो आसा तांच्या अकावंटान जे म्हयन्या खातीर जे पयशे जे येतात ते पयशे वाडोवन मेळटले म्हणून
घोशणा केली आनी ती घोशणाय बीन सत्यान उतरपाचें हें फक्त हेच गव्हर्मेंट करतलें. आर्थीक जें नियोजन जें आसा आयज पर्यंत ह्या सरकारान केलां. कोणें सांगचें 1 तारखेक खंयच्याय सरकाराक सरकारी नोकर आमचो एम्प्लॉई जो आसा भाव ताका पगार 1 तारखेक मेळूना म्हणून की सरकारी तिजोरीन पयशे ना म्हणून उरला म्हणून केन्नाच जावना. 2 दिसा पयलाच मेळटा. वेल्यान आतां आनी एक केलां की सगळे महिलां खातीर 10 तारखेक हें एक डेडलायन की तांकां एकावंटान पयशे वतले म्हणून हे सगळे नियोजन म्हणटा ताका आर्थीक नियोजन फायनान्शियल हें सगळें जें आसा तें करपाचें आनी लोकां पर्यंत पावपाचें सरकारान केल्लें आसा. तितून कितलें पॉझिटीव फिलींग जेन्ना आयज तुमचे प्रेजिडेंटूय आसा कितले आमदारूय तुमचे भोंवता सगळ्यांक तांकां मेळटा तेन्ना तुमकां खूब आनंद दिसता. आमी पार्ट नंबर 10 आसा आनी आमचे अध्यक्ष आदरणीय दामू सर हांगा आसा. खूब आमकां उर्बा येता, आमी मोटिवेट जाता आनी तशेंच बाकीचे सगळे लिडर हांगा येता. सो आमकां एक प्रोत्साहन मेळटा आनी आमी घरान वता तेन्ना आमकां एक कितें जेन्ना घरा लोकांले एक बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळा. सकाळचे आमी पंडितवाडा आशिल्ले पार्ट नंबर 26 थंय सुद्दां सगळे लोकांनी आमकां बरे प्रतिसाद दिले. लोक आमकां बसयता, लोक आमकां बरें सांगता, आमकां च्या दिता, सगळे खावपाक दिता, सगळे ऑमलेटूय खाता. खूब बरें दिसता. आनी आमी सगळे सर आमी दामू सर हांगा आसा सगळे आमी फॅमिलीचे सगळे आमचे लिडर येता, आमचे कार्यकर्ते आमी हांगा आसा ते फॅमिलीशी आमी वावरता आनी आमकां सीट आमी जिखपा खातीर म्हाका दिसता आमी इतले मेहनत घेतल्या आनी आमी सीट खूब मतान जिखतले. सरान सांगला त्या प्रमाणे खूब मतान जिखतले अशें आमकां खात्री आसा.